माझे नाव केमल प्रभू शिरोडकर, हांव फोंडा प्रखंड बजरंग दल संयोजक अशी म्हाजे कडेन जबाबदारी आसा. तशेंच म्हाज्या वांगडा आसा रक्षित शिरोडकर, जे शिरोडा प्रखंडाचे संयोजक जावन आसा, आनी इतर आमचे बजरंग दलाचे कार्यकर्ते आनी गोरक्षक हांगा जमिल्ले आसा. आयज कितें जालें तें म्हटल्यार, आयज बोरये भायतोखोलान एक रिक्षा आडयली, तितून ज्या गाडयेन रिक्षेन सगळे मास्क भरून हाडलेले, आनी ती आडयली कशी म्हटल्यार, थंय पयलीं पोलिसांनी आरटीओ जे थंय रावले, पोलीस ट्रॅफीक पोलीस ते जे थंय रावले, तेंच्यांनी पयलीं हे आडयल्ली रिक्षा आडयल्ली. सो आमच्या एकट्याच भुरग्याच्या एक नदरेन येयली ती, म्हणून तो चेक करपाक गेलो. तेणें अशें पळयलें की ते गाडयेन सगळे गोवट्यो आनी सगळे मास्क भरून हाडला, म्हणून तेणें तें विचारलें तुमी कितें एक्शन घेतलें हेजें. मागीर तेणें ट्रॅफीक तेका म्हणपालो खंय की आमी चॅलन मारला, पूण चॅलन मारलें हेजो अर्थ असो ना की तें भितर कितें आसा तेवूय चॅक करपाक जाय. सो हेंच्यांनी मागीर पोलिसांक कॉन्टॅक्ट करून मागीर ते पोलीस येयले थंय, मागीर तेंच्यांनी ती गाडी आतां सद्या ताब्यांत घेतल्या. पूण ते गाडी पळयत जाल्यार अशें दिसून येता की ते एक आनी दोन ना, तेंचे खंयचे तरी डॉक्युमेंटाचेर एक बरयलां की फक्त 180 किलो कित तरी ते ट्रान्सफर करता म्हणून मास्क, फक्त मास्क आ हे न्ही काय मास्क कित तरी ट्रान्सफर करता म्हणून. पूण थंय पळयत जाल्यार स काय सात कित तरी गोवट्यो आसा हेज्यो, आमच्या गायच्यो काय म्हशीच्यो कित तरी अश्यो गोवट्यो आसा. सो आनी तेका कांयच प्रोटेक्शन ना, कांयच ना कांयच ना, ते ओपनली अशें खंयच्यान तरी कोणा आतां गोंयान मारल्या काय बोरये मारल्या काय आतां खंय फोंड्यान मारल्या तें आमकां खबर ना. ते सांगता की ते बेळगांवच्यान खंयच्या तरी हाडला, पूण बेळगांव जर कापल्या जाल्यार तेंच्यांनी खंय तरी पोलीस मोल्या चॅकपोस्टाचेर खंय तरी तेंच्यांनी चॅक करपाक जाय आशिल्ले. सो ते काय तरी जावना. सो ते डायरेक्टली हांगा आतां ते फोंड्यान धरल्या. सो हे फोंड्यानूच खंय तरी घडलां आसतलें आतां हे दिसाच्या उजवाडाक म्हणून आमकां हें कळ्ळां. पूण हे जर आतां रातचे हे आतां असलेच कोण तरी आसतले जे रातचे भरून व्हरता आसतले. आमची गोरवां जी आयज रस्त्यार बीन थोडी बसलेली आसता, तेंकां हे खंय केन्ना उबारून व्हरून सांगपाक येकना. सो हेंचेर आतां पीएक आतां कंप्लेन दिल्ली आसा पोलीस स्टेशनाक फोंड्या. तशेंच तेंचे डॉक्टरान जे एनिमल हजबंड्रीची डॉक्टर आशिल्ली, तिणें ते आपलो रिपोर्ट दिलो आसा, म्हणजे तिणें कितें पळयलां ते. सो हेजेर आतां फुडली कारवाई जातली. रिपोर्ट कितें दिला? रिपोर्ट दिला तिणें की हे तिणेन फक्त रिपोर्ट इतलो दिला की हे सेफ ना म्हणून कन्झम्पशनाक. सो ते आतां ते डिस्ट्रॉय करतलेच, हे आतां मास जे आसा ते आतां ते डिस्ट्रॉय करतले. ते आतां सांगता की मुन्सिपालिटीक सांगून आमी ते डिस्ट्रॉय करतले म्हणून, पूण आमी ते डिस्ट्रॉय करीसर रावतले. कित्याक फाल्यां सगळें अशें जावपाक जाता की हे आतां इतले जर सकयल्या लेवलाचेर जर पावता की खंयच्यान खंय कितें गायो उभारता जाल्यार हे फाल्यां ते भायर उडयल्ले मास सुद्दां हे उबारून विकपाक आसा फाल्यां पयशा लागून. आयज ते म्हशीचे आनी म्हाका दिसता वयर ते म्हणटा म्हशी आहा म्हणून, पूण ते पोना कोणें पयला? स काय सात कित्याक गाडी फुल्ल लोड आहा ती, कळ्ळें? पोना गायो आसपाक शकता, कळ्ळें? ते आमी कांय सांगपाक शकना, पूण ते ओपन करतकीर मागीर कळटलें. जेन्ना वेचतले पळय ते जेसीबीन जेन्ना काडटले पळय तेन्ना कळटलें तें, कळ्ळें? आनी दुसरी म्हटल्यार हे आतां 7-8 लाखाचे तरी आसतलो हे जे जप्त केला पळय, 7-8 लाखा तरी आसपाकूच जाय. हे पयशा लावन कितेंय करपी, कळ्ळें? हेचे हे पडप ना, कळ्ळें? पयशा लावन कितेंय करपी, कळ्ळें? हेचे कांय लिगल कांय ना, कांय ना. कोण म्हणटा बेळगांवच्यान हाडला, कोण म्हणटा फोंड्या भरला, कोण म्हणटा वास्को भरला. सो ते कांय सारके हांगिना. तुमची मागणी कितें आसा ते? आमची मागणी तेंकां FIR लॉज करपाक जाय आनी तेंकां भितर उडोवपाक जाय मेन म्हटल्यार. आनी ह्यो असल्यो गजाली घडटा पळय तेजेर पयली कारवाई जावपाक जाय. हें आतां कोण तर एकट्या भुरग्यान पळयला अशें खंय तरी गोंयभर आतां हें चलता आसतलें, कळ्ळें? हे नजरेक येना, हे दिसाचे म्हण नजरेक येयला, पूण रातचे जर कोण आतां उबारून व्हरता जाल्यार कशें कळटलें आमकां? हे एक दिसाची ना गजाल, ही डेली हें जाता. हांकां रातचे 11-12 सुमार हे खंयचे खंयचे जे आमचे स्टे कॅटल्स आसा पळय न्ही, तेंकां उबारून व्हरता ते रातचे, कळ्ळें? आनी हांगा स्लॉटरींग जाता, इल्लिगल स्लॉटरींग जाता आनी इल्लिगल ट्रान्सपोर्टूय बीन जाता. सो हांव पोलीस हेजे कडेन मागता, डिपार्टमेंटा कडेन, गोवर्मेंटा कडेन बी, की हाका लागून तेणी कितें तरी एक स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाकच जाय. कित्याक आमचे गाय ज्यो आमी गोमाता म्हणटात, सो तेंकां अशें मारपाक अशें दिवपाक जायना. तेजे कितें इल्लिगल कितें करून बरी कडक कारवाई जावपाकच जाय. आनी हेजे आमी कडेन धरलो पळय न्ही, तेंकांय बी तेंचेर कितें तरी एक्शन जावपाक जाय. आमी FIR करपाची मागणी केल्या. आमी हें करता चिंत्ता की ते करतले म्हणून आमच्या आयकून. आनी जे स्टे कॅटल्स आसा पळय न्ही, तेंकां लागून आमी गोशाळा करपाची अशी बी मागणी करता. आनी थंय एनिमल हजबंड्री, मुन्सिपालिटी आनी पंचायती कॉन्फिडन्सान घेवन तेणी ते खंय खंय आमचे प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक तरी गोशाळा आसपाक जाय.